ह्या प्रोग्रामान येयल्लो म्हणून आनी तेका हो प्रोग्राम करपाक तेका चडाक चड कशी फुटली आमचेच पंचायतीन येवन आमचेच तोखणाय करून आनी आमचेच पंचायत चलो अभियान हेचेर तेका 2 उतरां बसून सांगपाक अशे चडशे पंचायत मिनिस्टराक तरी एके पंचायतीन वचपाक खूब आय मीन अशें मेळोंक जाय पूण आमकां मेवले आनी आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक मेवले म्हणून आमी चड खोशी जाता न्हय कित्याक लागून पूण आमचें जें कितें काम आमचे कडेन आसा तें सराक दाखोवपाक थोडक्यान आमचो डेव्हलपमेंट आमी हो सांगूंक सोदताले की आमचे जे खूब डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा लायक आमी गरिबांक पयशे दिता म्हयन्याच्या म्हयन्या मागीर कोणाक कॅन्सर जाल्यार तांकां पयशे दिता कोणाची घरां मोडल्यार तांकां पयशे दिता सो हे खूब सवलती हे पंचायतीन दिलेल्यो आसा आनी ह्यो सवलती तुमच्याच पयशांचे म्हणजे कुंगडकाराच्या लोकांच्याच पयशांचे दिता आमी आतां रिसेंटली हे भुरगीं पळयल्या तुमी लिटल फ्लावर हे सगळ्यांची आमी ग्रामसभा घेतलेली बाल ग्रामसभा आनी तिचर आमकां हो एक व्हडलो प्रोग्राम करूंक पडलो हांगा आमच्या पोरियाट फुटबॉल ग्रावंडार आनी सगळे भुरगीं हांगासर येयल्ली ती आतां आयज म्हाका बरें दिसलें की तेणेंनी आमकां स्वागत कांतार म्हटलां म्हणून आनी आमची उमेद वाडयली आनी तांकां आमी स्पोर्ट्स डे म्हणून केल्लो तितून आमचे सेंट जोसेफ हायस्कूल कलंगूट लिटल फ्लावर कलंगूट डॉन बॉस्को स्कूल कलंगूट विद्यानिकेतन सेंट डॉमिनिक सावियो सेंट जोसेफ हायस्कूल आरपोरा लुड्स कॉन्व्हेंट हायस्कूल सालिगांव आनी सेंट ट्रिजा हायस्कूल कांदोली हाणेंनी भाग घेतलेलो आनी खूब बरें दिसलें आमकां पूण हितून कितें जालें की आमकां जाय तितली पब्लिसिटी मेळोंक ना ह्या भुरग्यांक सो हांव दुसरे फावटी मागता आमच्या प्रेसा लागीं की आमचे भुरग्यांची उमेद वाडोवन तुमी आमच्या ग्रावंडार येवन तेंची उमेद वाडोवया आयज तो तुमी आमचो हो प्रोग्राम कवर करता तसोच ह्या भुरग्यांचोय कवर करपाचो ही म्हाजी इत्सा आनी 2 उतरां तुमकां सांगता आतां आमी खूब सवलती दिलेल्यो आसा आमच्या फॉर द होम फॉर द एजिड्स लायक आमी खोबरा वाड्या एका म्हयन्याच्या म्हयन्या आमी पयशे दिता थोडे मागीर सेंट जोसेफ स्कुलाकूय म्हयन्याच्या म्हयन्या आमी रेशन दिता इगोजेन आमी सिमितीर सांबाळपाक थोडे पयशे दिता तशेंच आमचे मुसुंडी सांबाळपाक तेकाय पयशे दिलेले आसा सो हे आमी पंचायत तर्फेन ते काम करता आनी हे काम करपाक आमकां तेंको आसता सामको बिडिओचो आमचो बिडिओ आयज येवंक ना पूण तरी पूण आसतना आमचो बिडिओ खूब तेंको दिता आमकां आमची मॅडम सिद्धी आमकां खूब तेंको दिता नॉट फॉरगेटींग आवर सेक्रेटरी आमचो अर्जुन वेलीप आमकां तरी आयज इतली उमेद भोगता आमच्या हे काम करपाक जाल्यार हो आमचो सेक्रेटरी तशेंच आमकां आतां एक न्यू हे केल्लें आसा की आमी आतां हेल्थ सेंटर उगडपाचो केल्लो आसा जे आदी तुमी जाणा सिनियर सिटीजन घर आसलें तिचोर पंचायत आमी पंचायतीचे पयशे घालून तिचोर पंचायतीचे ही सब हेल्थ सेंटर उगडपाचें आहा आनी हे सब हे आमचे बऱ्याक पडटले ते कुंगडकारांच्या बऱ्याक पडटले और सरावंडींग विलेजीच्या तेकाय बऱ्याक पडटले आनी तितून फंडींग करतले कलंगूट पंचायत ती नर्स आसतली थोडे स्विपर आसतले लायटीचे बील हे सगल्यो वस्तू बारीक बारीक त्यो आमचे कलंगूट पंचायतीन गेल्ल्यो आसा हांव मागता व्हिडिओ लागी मातसो तूं वयर यो एक मोठ्यान ताळयो मरे आमच्या व्हिडिओ आमी खूब ह्या दिसांनी डेव्हलपमेंट केलेलो आसा जे तुमी जाणा बोडक्या वाड्याचेर एक हाय मास लॅम्प घातलेलो आसा मागीर आमच्या जेराल्ड जंक्शनाचेरूय आनी एक हाय मास लॅम्प घातलेलो आसा मागीर डॉल्फिन सकलाशीन
आमचे खूप काम चाललेले आसा. आता 8 ह्या म्हयन्याचे 8 ते घोडे फंक्शन म्हणजे उद्घाटनी जातली आनी हांगा आमच्या गावरावाडे डॉल्फिन्स आमच्या हाय मास्लॅम घातलेलो आसा बिचा लागीं. आता आमी आमचे कोंगडकार जेन्ना आमकां डेव्हलपमेंट करूंक दिता तेन्ना आमी CSR प्रोजेक्ट करता आनी CSR प्रोजेक्टान हे आमकां पयशे दिलेले आसा. आनी आतां रिसंटली आमकां एकले बऱ्या देखणारान एक ट्रॅक्टर दिलेलो आसा विथ अ टँक तेंची बिचायली सुयेश काडपाक. मागीर आमकां आनी एक टँकर ट्रक दिलेलो आसा फॉर गार्बेज ते आमचे एडकॉन बिल्डर्स तेणेंनी दिल्लो आसा. हे म्हणून आमकां खूब आमकां तेंको मेळटा आमचे कालाकोट पंचायतीक. आतां थोड्याच म्हयन्यांनी आमी आमचे पंचायत हॉलूय रेडी करतले. 1 कोटी सुमार लागता. दॅट इज आमचं अंडर CSR प्रोजेक्ट. सो हे खूब आमकां काम आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां हेल्प करता. आतां त्या पासत हे आमकां आनीक थोडे पयशे फंड्स आमकां खूब येवपाचे आसा आनी हांव मागता सरा लागीं हे आमकां मातशें थोडे आनीक मातशें सिन्स वी आर A क्लास पंचायत आमकां सुबेजूच सँक्शन करचें म्हणून. आनी इतल्यान हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा सर. थँक्यू. देव बरें करूं. कलंगूट पंचायतीच्या सरपंच बाब जोसेफ सिक्वेरा पंचायतीन कितें काम केलां हो नियाळ तुमचे मुखार सरपंचान दवरलो आसा. आनीक हे काम करता आसतना आमचे आमदार बाब मायकल लोबो हांचो पूर्ण आमकां सहकार्य आसता. केन्नाच आमी पळयलां की सेक्रेटरी एक काम करता आसतना खूब इंटरफियरन्स जाता पूण सरान आमकां केन्नाय इंटरफियरन्स केलो ना. कसल्याच कामाक आपलो हातभार पूर्णपणे सहकार्य केल्लो आसा. हांव मागतां आमचे BDO आतांच आमचे मदीं पावल्ले आसात. आमचे एनी मॅडमी कडेन मागता आमच्या BDOचे फुलाचो तोरी दिवन त्यांचे स्वागत करचे. दुसरे मध्ये आमचे आसात प्रतीक परब डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट. हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें बस कामाचेर घेवची. आमचे मध्ये आसात कांदोळीचे सरपंच ब्लेज फर्नांडीस. हाचे कडेन विनंती आसा की ह्या वेळाचेर ताणें आपल्या पंचायतीच्यो समस्या तशेंच लोकां मुखार माननीय मंत्र्या मुखार मांडच्यो. So Mobin Gudino, Minister for Panchayat, Michael Lobo, MLA from Kalangut constituency, Joseph Sequeira. आणि CSR प्रोजेक्टान हे आमकां पयशे दिलेले आसा. आनी आतां रिसंटली आमकां एकले बऱ्या देखणारान एक ट्रॅक्टर दिलेलो आसा विथ अ टँक तेंची बिचायली सुयेश काडपाक. मागीर आमकां आनी एक टँकर ट्रक दिलेलो आसा फॉर गार्बेज ते आमचे एडकॉन बिल्डर्स तेणेंनी दिल्लो आसा. हे म्हणून आमकां खूब आमकां तेंको मेळटा आमचे कालाकोट पंचायतीक. आतां थोड्याच म्हयन्यांनी आमी आमचे पंचायत हॉलूय रेडी करतले. 1 कोटी सुमार लागता. दॅट इज आमचं अंडर CSR प्रोजेक्ट. सो हे खूब आमकां काम आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां हेल्प करता. आतां त्या पासत हे आमकां आनीक थोडे पयशे फंड्स आमकां खूब येवपाचे आसा आनी हांव मागता सरा लागीं हे आमकां मातशें थोडे आनीक मातशें सिन्स वी आर A क्लास पंचायत आमकां सुबेजूच सँक्शन करचें म्हणून. आनी इतल्यान हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा सर. थँक्यू. देव बरें करूं. कलंगूट पंचायतीच्या सरपंच बाब जोसेफ सिक्वेरा पंचायतीन कितें काम केलां हो नियाळ तुमचे मुखार सरपंचान दवरलो आसा. आनीक हे काम करता आसतना आमचे आमदार बाब मायकल लोबो हांचो पूर्ण आमकां सहकार्य आसता. केन्नाच आमी पळयलां की सेक्रेटरी एक काम करता आसतना खूब इंटरफियरन्स जाता पूण सरान आमकां केन्नाय इंटरफियरन्स केलो ना. कसल्याच कामाक आपलो हातभार पूर्णपणे सहकार्य केल्लो आसा. हांव मागतां
आमचे व्हिडिओ आताच आमचे मध्ये पावले असतात. आमचे एनी मॅडमी कडेन मागता आमच्या व्हिडिओचे फुलाचो तोरी देऊन त्यांचे स्वागत करचे. दुसरी मध्ये आमचे असतात प्रतीक परब, डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट. हाचे कडेन विनंती आसा की ताणें बसका माचेर घेवची. आमचे मध्ये असतात कांदोळीचे सरपंच ब्लेज फर्नांडीस. हाचे कडेन विनंती आसा की ह्या वेळाचेर ताणें आपले पंचायतीच्यो समस्या तशेंच लोकां मुखार मांडच्यो, माननीय मंत्र्या मुखार मांडच्यो. So Mobin Gudino, Minister for Panchayat, Michael Lobo, MLA from Kalangut constituency, Joseph Sequeira, Sarpanch of Kalangut, all other Sarpanches, dignitaries on the days. I won't take much time. There are a lot of grievances of our village. I would not prolong by telling the development work we are doing in our village. So there are two which I want to bring to your notice. There are other punch members and people of our village who will bring to your notice our grievances. The very important one, which is at the moment, is that Berger factory, which there was a big fire, and our village in Saipan, our ward, was facing a very big problem, and the chief minister had promised us that they would not start the Berger factory, and the work has started again now. So we would like you to help us in not allowing that Berger factory, because the water is polluted over there, sir. That is very important for the villagers of Saipan and Odda. So another one is the garbage plant, which has come up in Saligam, the plateau. When our late Chief Minister Manor Parrikar had promised that only the surrounding villages of Kalangut, Kandolim, Pilain, Saligam, Anjuna will get the garbage there. But today I think there's a lot of garbage coming, and the smell is so bad that all the smell comes to Odda, near the church of Kandolim, Confraria Vado, Saipe and Arade. We have a lot of problems, sir. After 6 to 10, we cannot open the windows of our houses. It's so bad. So these are 2 points, sir. I would like to bring it to your notice. There are other points which our punch members and villagers will bring it to you. Thank you. थँक यू सरपंच. आरपोरा सरपंच रोशन रेडकर हाचे कडेन विनंती करता की तुमच्या पंचायतच्या समस्या माननीय मंत्र्या मुखार दवरच्यो. पंचायत चलो अभियान हे जे आमच्या गोवा सरकारान आमच्या सीएमाच्या माध्यमांतसून जे आयज फुडें चल्लेले आहा, खरेंच बरी गोष्ट. आमी पळयता चडशे आमच्या लोकांक सदांच मिनिस्टरा कडेन वयचो पडटा आनी कितकीतशी वरां बसचें पडटा. सो आयज हे गव्हर्मेंटान बरें डिसिजन घेतलेलें आहा. मंत्र्यांनी आमच्या लोकांकडे येवन लोकांच्यो ग्रीव्हन्सीस आयकच्यो, खरेंच बरी गोष्ट. आमच्या मदीं आयज आमचो चीफ गेस्ट म्हणून आमकां आमचो पंचायत मिनिस्टर बाब सर मोविन गुडिनो लाभलेलो आसा. तसोच आमचो आमदार बाब मायकल लोबो, ह्या पंचायतीचो सरपंच बाब जोझफ सिकेर, म्हाजो इश्ट आनी कांदोलीम सरपंच बाब ब्लेज, तसोच पर्रा सरपंच चंदानंद आनी बाकीचे डिग्नेटरीज. तशेंच तुमी हांगासर म्हाजे पंच सदस्य तशेंच बाकीचे लोक आमच्या आरपोरा नागवाळ गांवांत म्हणशी जाल्यार डेव्हलपमेंटाचें काम आमच्या मायकलान पुरेपूर केल्लें आसा. थोड्योच गोश्टी मातश्यो उरल्या त्यो तोय तेजे ऑलरेडी पायपलायनीन चालू आसा. सो म्हाका डेव्हलपमेंटाचेर चड सांगपाचें ना. ओन्ली थिंग 2 गोश्टी सांगूंक जाय. आमचें एक पंचायत घर सर जेजो प्रोसिजर चालू आसा आनी आमच्या बीडीओ कडेन जेई कडेन एस्टिमेटाक आसा. सो मातशें आमकां गरज पडत जाल्यार आमकां मातसो हेल्प करचो तुवें. तशेंच आनी एक कंप्लेंट अशी न्हू, एक रिक्वेस्ट म्हणटा तेका हांव
तुम्ही एक EHN नंबर आमच्या लोकलांक अलॉट केल्ले जे इलिगल स्ट्रक्चर्स लोकांची जे घरांनी रावताले आनी बरी गजाल केल्ली कित्याक खूब जाणांक तेंचे रेग्युलरायज जाल्ली नासली पण आयच्या काळात प्रॉब्लेम असो जाल्लो आसा आमी पंचायत तेंकां नंबर दिवन तेंचे आमी रेव्हेन्यूय घेतलेलो आसा पण आयज खंय तरी आमी तेंकां NOC दिता उदकाक लागून पण ती डिपार्टमेंट एक्सेप्ट करिना ते म्हणटा की हे हाड म्हणटा आमची ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट सो EHN नंबर हो दिता इलिगल स्ट्रक्चराक जाल्यार डिपार्टमेंट ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट मागता हे मातशें कळपाक मातशें जमाना सर सो मातशें ही एक कंप्लेन अशी न्हू एक रिक्वेस्ट जाता ते लोकांक आमच्या मातसो हेल्प करचो आयज सुद्दां 2-3 केसी आमच्या पंचायतीन येयल्ल्यो ते एक्सेप्ट करिना म्हणून सो इतकेच सांगून हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा तो हांगासर आपलो टायम काडून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्लो आसा म्हणून देव बरें करूं थँक्यू. देव बरें करूं सर. सरपंचांनी एक कागाळ मांडली EHN नंबर. सरांनीच हो एक पुढाकार घेवन EHN नंबर जी घरां अनऑथोरायज आशिल्ली तांचे त्या घराक लायट आनी उदक मेळची ह्या उद्देशान हो person to rest of the world. Now it is going to go from MOPA. So Ebashin, Amkazai, this has to be one of the largest trading hub in Goa. And what are our Goans doing abroad? They are doing the same type of jobs in trading companies. Again, these are mostly white collar jobs. You will have a situation in the next 10 years. आमचे थोडे गोंयकार भायर गेला ते वयल्यान स्थिती अशी येतली with warehousing happening in a good way, with trading happening in a good way, some of them will rather come back to their homeland. This is our dream. And that's why this policy has been introduced. Investment Promotion Board म्हणून आमगे आसता. Investment Promotion Board हाली मुद्दाम सांगता पहिले एक इंडस्ट्री घालता जाल्यार परमिशन घेता म्हणल्यार तो मनीस तोखतालो 10 डिपार्टमेंट 12 डिपार्टमेंट आता सिंगल विंडो सिस्टम केला इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा खाला. So faster clearances like your technical cell in the panchayat, we give as fast as possible and we are encouraging only non-polluting industries. आमका तुका काळजी आसा तितली आमकांय आसा गोंयचे भुरगे कामा लागचे म्हणून आनी तांकां भायर वचपाक गरज नाका म्हणून. This is bound to happen with these new policies. Time लागतलो but it has already started happening. आंकडे आता पयल्यार आनी the type of industry that is coming first time people from all over want to set up industry here, but we are very, very careful whom we give permission, which type of industry we give permission, how many locals can be employed, how many can be trained and employed, हे आम्ही बारीक काळजी घेत आसा. Good evening, Honorable Minister Sri Mavin Gurina, our MLA Michael Over and the Sarpanch and all the people sitting at the dais. I have 2 points to raise concerning my village. First thing is, since the Directorate of Panchayat is there, my first question to you, sir, as a Panchayat Minister, there are many cases pending before DOP. Some of them which are filed in the month of July and August, and till date they are not been admitted. So please make a note of this because people really suffer. My second point is, you have come to beautiful village of Kalangut, and you must have heard about our Baga village, Baga river, which is already notified at the center among the 5 rivers. Today, if you come and see that, it is a pity to see that. And I believe that is a beauty of our Baga. Today it is being polluted. Polluted is not the word for that. And who is doing this? The ward member is doing it. And I, as a biodiversity chairperson, when I go to question, I am being abused. I am being really threatened with dire consequences. Where do we stand? And to whom we should take these grievances? And my Sarpanch is aware of this. This just happened on Sunday. And I called the Honorable Minister, and the issue happened because of the kayaking. They are taking some people, our MLA said everybody should earn their bread, earn their living. But the ex-ward member, I want to take the name because everybody should be knowing that Mr. Cleophas Fernandez and his sister, Steffi Fernandez, is really, they are trying to rule the Sarpanch, trying to rule him over. They are saying, no,
And today, I got the video to share also. She's saying, even if you go to the MLA cannot do this. So this shouldn't happen in our village. Our panchayat should have those powers. If you come to that village today, you will see thousands of shops come at the edge of the river, which are putting the sewage in the river. Sarpanch Chandanand just said we have to save our nature, and our panchayat should support the biodiversity to save this. So it is my humble and sincere request to you. I hope that you will look into this. One matter is that, and one my river. Please save my Baga river. It's a voice of all my villages. Thank you so much, and I really hopefully look forward for this. I believe one thing, what you have said, the business should be with equal opportunity for all. Everybody should have. I was just talking to your MLA and I think the Sarpanch also. I think by Monday this will be resolved. That person whom you are saying will get the business. That's what I am just telling them. And as far as sewage, living sewage, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता हेजेर आमी भरपूर काळजी घेवपाक जाय. आज लोक कितें करता सोंपेपण सेप्टीक टँकर सुद्धा मागना ती सुवेज काडून हुंय गव्हर्मेंट प्लांट आहा थिंगा वचून ते ट्रिटमेंट करून घेवपाक एसटीपीन हें करपाक आनी लार्ज कॉलनीज दे शूड हॅव देयर ओन एसटीपीज दे हॅव इट बट इट डज नॉट वर्क हुंय लोकांगे वचून भाटान सोडटाय ही आतां गोंयांत संवय जाल्ली आसा म्हाका दिसता पंचायतीन मातशें काळजी घेवपाक जाय हे सुवेज प्रॉब्लेम not to allow this. I will give you my own example in Chikalin. This was happening there also in my Chikalin Panchayat as well as Bogmalo Panchayat. We have put something called WOW plant, wealth out of waste. आम्ही आमचे 5 TPT plant घातला. Commercial tanker charge करता 8,000, 7,000 कित्याक तांकां हुंय फॅसिलिटी आहा गव्हर्मेंट फॅसिलिटी आहा थिंगा PWD गेली थिंगा ट्रान्सपोर्टेशन वयताले आम्ही लागीं घाल्ल्या असल्या कारणान आम्ही सबसिडाइज रेट 3,000 for bigger tankers and even 2,000. Sometimes if somebody does not have money, Panchayat does it even for 1,000. म्हणजे they suck all the sewage per tanker. One tanker we got under CSR of an under 60 to 70,000 लीट करता डायरेक्टली. आमचे FSTP प्लांट आसा. आता झालं अशें आमी स्टार्ट करतकच कॅपॅसिटी आमकां वाडोवपाक जाय. आता आमी 10 TPT करपाचे आसा. तशें आमकां गार्बेज म्हणजे जॉगर्स पाकूय जाय म्हण. सो इट इज अ व्हेरी गुड थिंग. आय थिंक सम ऑफ आवर पंचायत्स आर व्हेरी रिच. दे कॅन एफोर्ड टू पुट अ प्लांट विथ गव्हर्मेंट हेल्प. दे कॅन एफोर्ड टू गेट द लँड एज वेल. आनी तेणी तरी केल्यार हें जे सुवेज जी सगळे कडेन लोक बेश्टेच खंय कोणाच्या भाटान व्हरून घालता रातचे हुंय सोडटा दुसरे वाटेर हायवेचेर जशे गार्बेज उडयता. दीस शूड बी समथींग ऑफ द पास्ट. एक म्हाका मुद्दम सांगपा जाय when we are a tourism state and Kalangut is number 1 in tourism. It was called the Kalangut beach as queen of beaches at one time. आज कितें जाला? Baga was so beautiful. What is it today? Are we over exploiting it or we have finished these beaches? Do we want to do that as गोवन आम्ही म्हणटा गोंयकार आम्ही राखता काय कितें करता? ओन्ली आम्ही चड कमर्शियल जाला हे चिंतपाची गरज आसा. नाल्यार लोक हांगा कितें येता सुंदर गोंय नितळ गोंय लोक बरे काळजाचे मोगाळ लोक म्हूण लोक येता. वी हॅव टू प्रिझर्व इट एट ऑल कॉस्ट. इफ दीस ओनली गोज डावन द ड्रेन देन हू विल कम हियर. हे आम्ही काळजी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. ही प्रत्येक जाणाची जबाबदारी आसा. सो we should rather have the attitude to solve the problem, be together. And I think fairly the sarpanches I know here, all of them are doing a good job in their respective panchayats. Your MLA is doing a wonderful job. So that way I think all of us are in the same task of doing public service. हे सारखे तरी मातशें आमी पंचान सुद्दां सारकी आपली काळजी म्हूण घेतली जाल्यार खूब बरें जातलें. नाल्यार थोडे कडेन हांव सगळे कडेन म्हणना सगळ्यांक दोश दिना. हांव पळयतां पंचायती पडोंकूच ना AHN नंबर. इफ इट इज मिसयूज टू मच देन आय एम एफ्रेड आय हॅव टू विड्रॉ गिविंग AHN नंबर. हें म्हाका करपाक परिस्थिती येवपाक जायना. सो इट इज रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एव्हरी वन टू सी दॅट दीस डज नॉट हॅपन. थोडक्यान विचारचे टाइम जाल्लो आसा. Respected Panchayat Minister and all the dignitaries on the days. So माझे 2 प्रश्न आसात.
योग म्हणटा पळय तो जेन्ना येचे नंबराचेर इश्यू चल्लेलो आहा आनी दिवपाक इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स ऑर द स्ट्रक्चर्स आसा पळय तांकां नंबर दिवपाक बरी गोश्ट. पूण एकूच म्हाका विचारूंक जाय सर, एज पर द पंचायत राज एक्ट जी घरां पुर्तुगेज स्टॅम्पार आसली तांकां रिपेर लायसन्स दिनासतना दवरपाक कॅन द सेक्रेटरी गो टू द कोर्ट? Which section is he going to? Secretary is spending public funds and taking the locals to court. हो हुंयचो कायदो एज पर द पंचायत राज एक्ट. दुसरी गोष्ट, जेन्ना पळय RTI मागता लोकल्स, secretary has to give it to them. If he cannot, he has to reply. But माझे एकूच suggestion sir and a request not to force the locals to go in appeals. People are spending from their pockets, whereas the secretary spends from the public funds. So my earnest request is, लोकांक कोर्टान व्हरपाचे न्हू, जाता तितले सोंपेपण दियात तांकां, तेंची तर मॅटर्स जाता जाल्यार ते सॉल्व करात, बट डोंट टेक द पीपल टू कोर्ट. थँक्यू. I will look into this matter if it specifically comes to my this. Incidentally, I want to inform in Kandoli Panchayat, under Swachh Bharat Mission, 40 KLD, 2 STP proposals. I mean, it is proposed to have 2 such plants, STP, in Kandoli Panchayat. Already under SBM, he येवपाचे आसा. तुमकां माहिती जाय जाल्यार. थँक्यू. बऱ्यापैकी हांगा प्रश्न विचारप जाले. आता आमी चड कळाव जाल्लो आसा तेन्ना मागता, चड कळाव जाल्लो आसा तेन्ना मागता या. Excuse me, I would like to speak. Yeah? Respected dignitaries on the dais. At the beginning, our Sarpanch of Kanduli, Shri Brace Fernandez, spoke on the major 2 issues of Kanduli. One is the garbage problem, the very strong smell emanating from the plant. Secondly, the Berger factory which is coming on the Pilan Saligaon plateau. Sir, we would like to hear from you what you have to say about these major 2 issues of Kanduli. Berger factory, I can only tell you one thing. I will take it up very, very strongly with Honorable Chief Minister. I think he had given an assurance that being a residential area, it will not start again. But as somebody here said, and perhaps you are also saying it, it has started again. So how we can stop it? My director, Egna Klitas, also is there. I would like her also to visit that and give me the status report so that I can put it up to the Chief Minister, Honorable Chief Minister. Now, as far as taking garbage from other areas, दुसरे कडेन सावन garbage हाडून सालेगांव उडयताय, or Kalangut, which was meant for Kalangut planta, थिंगा हाडून garbage उडयताय, or तुमकां absorb करचे पडटा. Baingani plant एकदा येयले, the load from this plant will become half, because most of the garbage from that area will go there. And even there are other plants also, Kakode also coming up. See, this is not a small thing about managing the garbage. It takes little time, but I think the procedures are in place, and in due course you will see a solution evolving, because it is our endeavor to make Goa clean and green. That is our motto, in fact. That's why I said every MLA काळजी घेवपा जाय. म्हाका दिसना मायकलाकूय बरें दिसतलें की हिंगा कालंगूट रावन तुमी वास सोंसपा जाय, पारा रावन वास सोंसपा जाय. This is a wrong thing. So we will see that becomes something of the past. माचेर बशिल्ले आमचे मंत्री, आमदार आनी सगळे सरपंच, माझे थोडे पॉइंट आसा. आमचे कानोये विलेजींतले, आमचे कानोये विलेजीन स्ट्रक्चर नासतना थिंगासर हाऊस नंबर दिल्ले आसा. ते कशे दिवंक जाता आनी थिंगासर
कशें डेव्हलपमेंट जावं येता घोरां नासतना घोरां आहा म्हणून त्या मनशाचेर मात तरी एक्शन घेवंक जाय हें म्हाजें मागणें मिनिस्टराचें. दुसरो सर, म्हाजो आनी एक तुका क्वेश्चन आहा. What was the urgency to bring ordinance on ODP of Kalangut constituency villages? आणि हे ऑर्डिनन्स हाडून आमकां लोकलांक कितें फायदो जातलो आनी आमकां कशे बेनिफिट्स मेळटले ते मातशें तुवें आमकां सांगचें. तशें जाल्यार हांव तुका एक रिक्वेस्ट करतां. आमच्या फिशरमॅनाची आमच्या कोस्टल बेल्टान खूब आमची गोंयकारांची घरां आहा ते जायतीं वर्सां जालीं आनी आमच्या आमदारान फर्स्ट टायमींग येयला तेन्ना ताणें सांगलेलें ती रेग्युलरायज करतलो हें करतलो तें करतलो म्हणून. ती रेग्युलरायज करपाक तुमी ऑर्डिनन्स काडचे म्हणून हांव तुमच्याशीं विनंती करतां. तशेंच आमचो सर्गेस्त चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर हेणेन आमकां सांगलेलें कलांगूट फुटबॉल ग्रावंडाचेर जेन्ना मायकल लोबो निवडून येयला पळय तेन्ना त्या कॅम्पेनिंगाक तुमकां लायटीचे वायर अशे हुंयसरूच लांबलेले दिसचे ना. ह्या 5 वर्सां भितर ते जमनीन वयतले. आतां 11-12 वर्सां जालीं ह्या गव्हर्मेंटान कितें तरी काळजी घेतला हे अंडरग्रावंड करपाक मेन रोडायले स्पेशली जाल्यार तें आमकां एक सांगचें. तशेंच आमच्या कलांगूट सगळ्याक फामाद जाल्लें आसा ड्रग्स आनी प्रॉस्टिट्यूशन आनी टाउट्स हेजेर बंदी पडोंक जाय. पयले सुवातेर म्हणटा पळय ते आमचे ड्रग्साचे डिलर बंद जावंक जाय. तेन्ना आमच्या आमदारान एसेंब्लीन सांगलेलें की सगळ्या ड्रग डिलरांची नांवां आपूण सीएमाक दितलो आनी तेमकां आपूण तेमचेर एक्शन घेतलो म्हणून. तेन्ना तेणें तर ड्रग्स डिलरांची नांवां तर गव्हर्मेंटाक दिली आनी चीफ मिनिस्टराक दिली जाल्यार तेजेर एक्शन कितें जालां तें तुवें आमकां सांगचें. आनी ड्रग्स आनी हे प्रॉस्टिट्यूशन आनी टाउट्स आनी हे तें मातशें बंद करचें आनी आमचें कलांगूटचें नांव सांबाळचें. देव बरें करूं. म्हाका दिसता डॉमिनिकान इतले पॉयंट सांगला म्हणजे आमकां इसरावपा दाम्यो पूण दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी वचोन एकामुका मेळोन समजूनी घेवन गोंय धाकटुले प्रॉब्लेम हिंगा प्रश्न आहा ते दुसरे कडेनूय आसतले. हिंगा निर्माण जाता ते दुसरे कडेन निर्माण जातले. कसो सुटावो करपाचो सरकारान खंयची पावलां उचलपा जाय. हांवें म्हाजे ओन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट वाव प्लांट चिखलेचे तुमकां उदाहरण दिलें. आज तुमकांय कळ्ळें थिंगा एक प्लांट टेस्ले येयला म्हण. हिंगाय जावपाक शकता वा दुसऱ्या पंचायतीन जावपाक शकता दुसऱ्या वाठारांनी आमी करपाक शकता हे विचार येतले. अंडर स्वच्छ भारत मिशन आमी हे करीत आसा म्हणून म्हाका दिसता तुमचे कांदोली सुद्धा 2 आमी ट्रिटमेंट प्लांट एसटीपी प्लांट आमी दिता ऑफ 40 KLD कॅपॅसिटी. हे अंडर SPM 3 आमी आनीकूय सुविधा प्रत्येक पंचायती आमी दित आसा आनी हे भाशेन ही कामां जाता तेन्ना म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमी गोंयान एक बरी प्रगती आमी करता हे लोकांक खबर आसपा जाय आनी तुमकां खबरूय बीन आसा. आता थोडे आमचे प्रश्न असले आहा ते सुटावा करपाक कॉम्प्लिकेशन दिसता. कितें कॉम्प्लिकेशन दिसता सगळ्यांनी थोडी कायदे पाळले जाल्यार काय जायना. आतांच एक इम्पॉर्टंट इश्यू बाकीचे इश्यू आमी डिस्कस केल्या उलयना. टॅक्सीचो आतां मायकलान सांगले गव्हर्नर बसोवपाचे म्हणजे गाडी स्पीड कंट्रोल करपाक स्पीड गव्हर्नर ते आमी मातशें टायम दिवचो म्हण. हांव ताका एकूच सांगपाक सोदता स्ट्रेट अवे स्पीड गव्हर्नरचो प्रश्न कितें आयलो कितले लोक मेले. आमचे कोण तरी स्वता मेल्लो आमची भयण मेल्ली भाव मेल्लो आवय मेल्ली जाल्यार आमकां कितें दूख जावपाचें. ते लोकांचे जे हू हॅव लॉस्ट ते व्हॅल्युएबल फॅमिली मेंबर हू वॉज ओनली ब्रेड अर्नर एकटोच जोडटालो कितें दूख तांकां जावचें. आमी कोण गाडी सुशेगाद रेंट केअर घेतले आनी जे कोण रेंट कार दिता ते चेक करनासतना बाबा SOP कितें मातशें ते गाडी चलोवपा लावपा जाय. लायसन्स आसलें म्हूण जायना हरें तेका गाडी चलोवपा जाता. म्हाका एकू कडेन दाखया रेंट कार ही काळजी घेता जाल्यार कोण चलय आनी दाखय म्हूण सांगता. येयलो लायसन्स दाखयली ओ कितें डॉक्युमेंट दवरलो दिली गाडी.
आनी मागीर बोल्दोच ती गाडी चलयता आनी व्हरोन हुंय मारता आनी इनोसेंट लोक बाबडे वॉकाक गेल्ले हुंय दुसरे बरे भाशेन चलतले ते मरता म्हणजे आमी जावपा दिवपाचे आनी सरकारान कांयच एक्शन घेवपा न्हू रिएक्शन कितें पब्लीक आख्खे गोंयान रेंट अ केअर बंद कर म्हूण पण आमी बंद करूं ना आमी फक्त सांगला स्पीड गव्हर्नर बसय आता एक पॉइंट आमचे नदरे आयला स्पीड गव्हर्नर सगळ्या कोणे बसवना आणि जे बसवपाक कायदो पिरणी बसवपाक जाय आसले दे पुट इट आउट ऑफ ऑर्डर तेणी काढून उडयले मोडले मुद्दम कित्याक नो स्पीड गव्हर्नर म्हणून एक्सिडेंट जाता आज आमी ते कायदो काडपाचो बट आय एम अ प्रॅक्टिकल पर्सन दिस इज वन साइड ऑफ द कॉइन अदर साइड बाजारान गेल्यार स्पीड गव्हर्नर तितले ना सपोज 200 जाण गेले घाल म्हूण तितले ना सो आय विल टेक अ डिसिजन आय विल सिट विथ द डिपार्टमेंट आय विल टेक अ डिसिजन विच इज प्रॅक्टिकल हांव एक मिनिट तू बस बाबा आय विल टेक अ व्हेरी प्रॅक्टिकल डिसिजन दुसरे सांगले गोवा मायल्स येता हिंगार इन द फ्युचर हांव स्पश्टपणे हांगा सांगपाक सोदता इन द फ्युचर वी विल हॅव टू गो ऑन अ ॲप गव्हर्नमेंट विल नीड डेटा कितल्यो टॅक्सी ऑपरेट जाता तुम्ही तुमचे ओन ॲप घायले म्हूण कोणाक काळजी ना गोवा मायल्स एक ॲप बेस्ड टॅक्सी बरी चलता मोपा एअरपोर्ट मॅक्सिमम तेणी कॅप्चर केला कित्याक दे ऑपरेट एट लोअर रेट आणि तुम्ही म्हणटले थिंगा गोंयकार भुरगे ना लिस्ट काढून जाय जाल्यार हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेवन दाखयता सगळे गोंयचे भुरगे थोड्यांगे टॅक्सी माफ जाल्यो एक पैसो ना घालता गोंयचो टॅक्सी पत्रांव स्कीम म्हूण आमी काडलेली म्हाजन मनी तो ओनर ऑफ गोवा मायल्स घालतालो टुडे दॅट हॅज बिकम अ हिट टुडे पीपल आर अर्निंग पेडणेचे कितलेशे भुरगे जाणा तेंचे टॅक्सी सुद्धा माफ जाली आता आमी आमच्या गोंयकारांकूय प्रोटेक्ट करपा जाय पूण गोंयकार एक तेंचे मनान हांव नको कितें बसला एक म्हणल्यार नाका म्हणटा ते आमी आहा तशें चलयतले आख्खो संवसार बदलला आनी तुमी बदलचे पडटले तुमचे मनान जे हे विचार आसा मातशे बदलचे पडटले दीस वील हॅपन स्लोली तांकां मातशे त्रास पडटा हांवें तेंची काळजी घेता आता गोवा मायल्स मुद्दम हांवें आतां फायंड आउट केले कालांगूट येवन ते बिझनेस व्हरता ॲप ऑपरेटेड हुंय वयता आमचेच थिंगाच ते थोडे टॅक्सीवाले थोडे आसा ते थोडे तांकां व्हरोन बिझनेस दिता हेय तेणी काळजी दवरपा जाय हितून आमी पडपाचे देखून सगळे तरी ॲपाचेर आसले कोण हुंयसून कितें बिझनेस करता हुंयसून टॅक्सी कितें वयता ऑटोमॅटीक कळटले एंड दिस इज अ कॉम्प्लिकेटेड थिंग मिटर आमकां घालचो पडलो टीटीए जी कोर्टा गेले टीटीए कोर्टान आदेश दिलो वी हॅड टू फॉलो कोर्ट ऑर्डर्स वी कुड नॉट टुडे नोबडी इज युजिंग द मीटर एक दीस ते कोर्टा गेले कितें जातले तांकां कळटले जे म्हणटा आमी घातले म्हूण सरकारान घालूं ना हो कोर्टाचो आदेश आसलो मातशें चॅक करा आमकां सरकारा विचारचें न्हू आमकां कोणाक गोंयकारांक त्रास बिलकूल केल्ले नाका आमकां तेंच्या हातीन हे बिझनेस उरले जाय आमकां जाता तितले वाडोवपा जाय आनी एक लक्षांत दवरा मोपा एअरपोर्ट आसा दाबोलीम आसा हे बिझनेस वाडत रावतले आनीकूय टॅक्सी गरजूच पडटली केन्ना तांकां बिझनेस उणें जावपा ना आतां बेश्टे एक घर समज करून तकली गरम केली आनी दुसरेच भाशेन चिंतले बोलदेच लोक ते बिझनेस घेवन वयतले आज नवीन भुरगे मुखार सरोन गोंयचो मुख्यमंत्री गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्किमा खाला न्यू गाडयो घाल्ले आसा म्हाका म्हायती आहा तशी म्हाका तेणी डेटा हाडून दिला विथ फॅक्ट्स अँड फिगर्स बिकॉज नोबडी कॅन चीट ऑन अ ॲप कितले जोडला कितल्यो ट्रिप्यो मारला कितले तेणी हुंयच्या म्हयन्यान कितले बिझनेस जाला ऑल दीस इज अवेलेबल सो वाय आर वी मिसगायडींग आवर सेल्फ म्हाका कित्याक मिसगायड करून घेता म्हाका ही एक मातशें समजणी मेळना तेणी कोणाक कितें ग्रिव्हन्स आसा जाल्यार म्हाका येवन तेणी मेळचे वील सॉल्व द प्रॉब्लेम हे सांगून हांव एकूच सांगपाक सोदतां आज आमकां गोंय फुडें गेल्लें जाय आज हो सरकार भरपूर काम करता सगळ्या वाठारांनी काम करता सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी काम करता तुमचो आमदारूय काम करता तुमचे सरपंचूय काम करता तुमचे पंच काम करता कित्याक हे पक्षान हांव एक जाणा आमकां तरी आमचें धोरणूच जाल्लें आसा आमची संवय जाल्ली आसा प्रत्येक दिसा हें कर तें कर हिंगा वच थिंगा वच म्हणजे लोकांचे प्रश्न सुटावो करपाक आतां 100% एक दिसान एक म्हयन्यान एक वर्सान जाता अशें ना थोडे इमिडिएट जाता थोडे मातशे टायम लागता आनी थोडे प्लॅनिंग करून करचें पडटा पूण म्हाका खात्री आसा हो सरकार जे अर्थान काम करता ते लोकांक डेफिनेटली ते पावता बऱ्यांतले बरें काम जाता सरपंच काम करता बाकी सगळे जे सोशल वर्कर आहा तांकां मेळून
तेंचे वाडांनी काम करता. आज लोकां मेरेन हें पावला, फुडाराकूय पावतले, बरें काम आमी करतले आनी फुडाराक काम करीत रावतले. हें सांगून आज मुद्दम तुम्ही म्हाका ही संदी दिली तुमचे कलंगूट गांवांत येवपाक. तुमचे बाकीच्याय वाठारांत हांगा सरपंच आयले मुद्दम, आपली उपस्थिती दाखयली आपले सगळे लोकांक येवन. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा, मायकलाक देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, म्हाज्या ऑफिसरांकूय, की ही एक मिनिंगफूल एक्सरसाइज. म्हणजे हांगा जे आमी एकामेका कडेन भासाभास करून आमकां समजणी मेळ्ळा, डेफिनेटली तेजेर एक्शन जातले, कितें तरी बरो तेजो निकाल आमचे पासत लोकां पासत येतलो म्हूण हांव प्रेसाकूय हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू सर. परत एकदा सूचित करता की तुमच्या सगळ्याचो डिनराची व्यवस्था केल्ली आसा. आनी थोडे जाण पियोनूय चलयता ना म्हणना, तेजेर स्ट्रिक्टनेस येवपाक जाय. आनी सेम टायमान आमी रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की 3 म्हयन्याचो टायम दिवचो हे स्पीड गव्हर्नर घालपाक, कित्याक स्पीड गव्हर्नराची अवेलेबिलिटी मार्केटान ना. मिनिस्टरान तितून सांगलें, कित्याक सांगलें, ही इज कन्सर्न्ड अबाउट द टुरिस्ट एंड द लोकल्स हू आर ड्रायव्हिंग. when somebody meets with an accident, somebody or the other dies or he is hospitalized, so he is concerned. Definitely I am requesting him to give 3 months time to all the stakeholders, to all the unemployed youth who have got employed. सेल्फ एम्प्लॉयमेंट केला तेंच्यांनी. खूब जाण आहात थंय, आमचेच कोस्टल बेल्टाचे ना, इवन फ्रॉम म्हापसा आहा, परवरचे आहा, सालिगांव आहा, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आहा, शोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, all the neighboring constituencies have got this rent a car business. तांकां sympathetically पोवचे आनी 3 months time दिवचो to fit the speed governors which are not available. Secondly, हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, तो येयल्लो आहा हिंगासर, पंचायतीन खुबशे प्रपोजल आमचे कोस्टल बेल्टाचे गेल्ले आहा. आमकां पार्किंगान बरो व्हडलो इश्यू प्रॉब्लम जाल्ले आहा. कांदोली आहा, कलंगूट आहा, इवन आरपोरा is getting into a lot of hotels. So parking becomes a big issue. I am requesting the director also and the minister that if the panchayat can buy some land which is available at a cheaper price, if somebody is giving it, that they should be, the government should immediately give them sanction to buy such plots so that they can put to use to build these water treatment plants, that is sewage treatment plants, to do parking. They can give it on lease, म्हणजे कोणाक तरी टेंडराक दिले आनी एवरी इयर पयशे येता आनी ते पयशे मागीर बत्ता. सो all these issues which are there, which our local panchayats are facing, should be resolved immediately by the honorable minister. This is one more request, and I am hoping that all the grievances which people have genuine, they should address it to the panchayat, they should address it in our office also. And definitely we will look forward that all these problems are resolved, whether it is parking, whether it is taxi, whether it is rent a car, whether it is guest house, whether it is CRZ problem. CRZ problem and amendment जे 2019 येतले CZMP, तितून खूबशे कोस्टल बेल्ट जे घरां आहा तांकां रेग्युलरायज करपाक 100% सेंट्रल गव्हर्नमेंट एग्री जातलो, बिकॉज पार्ट कमर्शियल वर्ड हॅज टू कम अप इन द नेक्स्ट नोटिफिकेशन. म्हणजे तेणी दुसरोय धंदो, आमचे फिशरमॅन आसूं, टॉडी टॅपर आसूं, ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट आसूं, तेणी दुसरोय धंदो त्या हितून करूंक जातले आनी तितूनसून 100% ही सगळीं घरां जी कोस्टल बेल्टाक आहा ती रेग्युलरायज जातली. वी ऑल्सो हॅव टू सी दॅट ऑल दीज एरियाज आर डेन्सली म्हणजे कन्स्ट्रक्शन्स येयल्ली आहा. सो पंचायत अलॉंग विथ GCZMA गोवा and the concerned minister आणि जे एनवायरमेंटाचे सेक्रेटरी आहात तेंचे कडेन मिटींग घेवन हाऊ टू कम अप विथ सोल्युशन्स ऑन CZMP 2019. what are the points which should come which will help our people to see that all these houses get regularized, guest houses get regularized, their shops, their taverns, their bars, their restaurants get regularized. We will all have to sit and discuss and come up with the notification. I thank all of you for attending this function, because हे इतले शॉर्ट नोटिसान जाले आणि तितून इतले लोक येयले, म्हणजे लोक आपले ग्रिव्हियन्सीस घेऊन येयल्ले आहा
हांव खऱ्यांनीच सगळे स्पेशली ऑल द पीपल हू हॅव आस्क्ड क्वेश्चन्स अँड सीक्ड आन्सर्स ऑन देम. आय एम व्हेरी थँकफुल टू देम. थँक्यू. थँक्यू सर. थँक्यू सर. आता जे मागीर जालो टाइम जालो. आता टाइम जालो. प्लीज आणि गोवा माणसाचे कोण उलयतलो. ह्या गोवा माय टॅक्सी कालांगूट आणि कालो येता भाडी मारता सगळे घेऊन येतात आणि आमची टॅक्सी घाला याचे उलय मारे. आणि एक सांगतो तुका कालोय आख्खे शेअर जाय आमचे विचार आहा न्हू सगळे सगळे निवड कापता न्हू तेजे सांग तेका तेजे सांग. आणि ते रेंटाक बाय आता गोवा माय टॅक्सी आणू हे आमच्या पोटार पाय मारता न्हू ते सांग तेका. देव बरें करूं. आमी रावलात आमच्या माननीय मंत्र्याचे स्पीच आयकपा खातीर. हांव मागता आमचे पंचायत मिनिस्टर सर माविन सरा कडेन की ह्या वेळाचेर जमिल्ल्या ह्या आमच्या कलंगूटकार भावाक मार्गदर्शन करपाक. गांव चलो अभियान व पंचायत चलो अभियाना हे फंक्शना उपस्थित माझे इश्ट आणि तुमचे मनाधिक आमदार बाब मायकल लोबो तसेच डेप्युटी मेंबर बाब दत्ताप्रसाद दाबोलकर, माझे इश्ट कालागुंचे सरपंच बाब जोसेफ सिक्वेरा, तसेच आरपोराचे सरपंच आरपोरा नागवाचे सरपंच बाब रोशन पेडणेकर, कांदोली सरपंच रेडकर, कांदोली सरपंच बाब ब्लेस फर्नांडिस, पारा सरपंच बाब चंद्रन हलमलकर, तसेच माझे डायरेक्टर बाय सिद्धी हलनकर, डायरेक्टर इंडस्ट्रीज बाय एग्ना क्लिटस, तसेच आमचे बाय एपेल माझे ओएसडी बाब अर्जुन वेलीत, माझे डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत बाब प्रसिद्ध नाईक, हांगासर सगळे बशिल्ले माझे चड मोगाचे पंच, तसेच डेप्युटी सरपंच गीता परब, प्रेस हांगा उपस्थित असले प्रेस बाब गुरुदास आमचे मंडलाचे प्रेसिडेंट, एक्स सरपंच माझे इश्ट बाब शॉन मार्टिन्स, हांगासर जे सगळे मांडावळ केल्ले आणि पॉइंट आमकां कळून दिवपाक बाबा व्हॉट इज लॅकिंग, कितें जावपा जाय, आमचे नोदरे हाडपी हांव पयले सुवातेर तांकां शाबासकी दिता, कित्याक तांकां गांवची काळजी आसा, कालांगूट गांवची काळजी आसा. बाबा कितें जावपा जाय, कितें जावं ना आनी तेंचे अपेक्षीत जावं ना आनी कितें जावपा जाय फुडारा, म्हाका तशेंच एक सरकाराचो प्रतिनिधी म्हूण आनी तेच भाशेन तेंचेच आमदार बाब मायकला, तशेंच बाकीच्यांकूय हांगा मेजकारबी जे आसा मेजकारबारी जे आसा तांकां सांगिल्लें आसा. म्हाका मुद्दम हांगा सांगपा जाय, पूण जी मांडावळ तेणी केली पळोवपाक गेल्यार हांवें तरी दवरुना आनी खरें तशेंच अपेक्षितूच जालें. म्हणजे चडशे व्हडले प्रश्न ना. कित्याक ना, कित्याक गोंयान आज जे अर्थान काम चलता, जे स्पिडीन कामां जायत आसा, म्हाका दिसता ही फक्त उलोवन जायना, कामां जाता ती